Iqbal Syed was elected as the vice chairperson of the Sanguem Municipal Council on the 18th in Sanguem after a no-confidence motion removed former vice chairperson Sangmeshwar Naik and was declared elected unopposed after Meshu DaCosta withdrew his nomination before the voting process. आज वायस चेअरपर्सनाची आमची सांगे म्युनिसिपल कावन्सिलाक हांगा निवडणूक आशिल्ली आनी दुसरी फावटी आयज हांव सय्यद इकबाल वायस चेअरपर्सन म्हणून निवडून आयिल्लो आसा. पूण हेच्यान पयलीं हांव वायस चेअरपर्सन आशिल्लो आनी मागीर आमचे भितर कांयच हें नासतना कांय मतभेद नासतना आमी राजिनामो दिवन दुसरो आमचो संगमेश्वर नायक हो वायस चेअरपर्सन जाल्लो. पूण कांय घडामोडी अशी घडटात की एक घडामोडी ते घेवन चलची पडटात. ते हेजेर मागीर परत ही संद म्हाजे कडेन आयिल्ली आसा. तेजे बद्दल हांव सगळ्यांक खास करून आमचे सांगे भागाचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे मंत्री सर श्री सुभाष फळदेसाय हांकां आनी आमचे चेअरपर्सन संतिक्षा गडकर तशेंच आदले चेअरपर्सन सगळे आनी आमचे कलीग कावन्सिलर सगळे रुलींग जावं ऑपोजिशन म्हणटात ते जावं खंयचे जावं सगळे कावन्सिलराचे सगळ्यांचे हांव धन्यवाद म्हणटा तांकां की ताणें म्हाजेर एक विश्वास दवरून ही एक संद परत म्हाका दिल्ली आसा. आनी हांव प्रयत्न आमचो वच आसतलो की आमी एक संद रावन हें हो कारभार बरे भशेन चलयतले. आयज आमचे वायस चेअरपर्सनाचे परत इलेक्शन जाल्लें आसा. तातूंत आमचो सय्यद इकबाल हो इलेक्ट जावन गेल्लो आसा एज अ वायस चेअरपर्सन. कित्याक आमचे एक आनी 1.5 म्हयनो काय 1 म्हयनो उरला खबर ना. पूण हेतून आमी एक बरें कावन्सील घडयतली बरें काम करतली अशी एक आशा बाळगिता. उरली ती कामां तुमची सध्या पेंडींग आसा न्ही, मग ती पेंडींग आसा तुमी आमचे सगळे डेव्हलपमेंट फायली रेडी आसा. ते कोणी कॉन्ट्रॅक्टरांनी वा ऑर्डर व्हरपा जाता. Like, subscribe and get notified.